केंद्र सरकाराच्या निर्णयाचेर सिपाचेर काम करप्यांक सीडीसी कंपल्सरी केला। कांय जाणांकडे आसा मात कांय कामगारांकडे ती ना। तेन्ना ह्या कामगारांचेर बेकार रावपाची पाळी येवपाक जायना म्हूण सीमेन असोसिएशन NRI संचालकांक आपोवन तांचे कडेन आपल्यो मागण्यो मांडल्यो। डेस्क गोवा ब्युरो रिपोर्ट। डिमांड म्हणल्यार कितें? टुडे वी आर रिक्वेस्टेड डायरेक्टर of NRIs who is looking at a seafarer issue to come directly and listen to the people, because we alone cannot solve this issue. These are very serious issues where a seaman has been recognized, a Goan seaman has been recognized for their skills, and there is certain position you don't need qualification. कित्याक गोंया म्हणल्यार कितें जाता पळय, कोणाकूय गोंयकार म्हणल्यार आमी SSC आसो नासो बोटीर कोणूय घेताले पयले, आतां मातशें डिफिकल्ट जाला। जेन्ना 20 years ago when I joined there, qualification पळयना आसलेले, they are looking at you which hotela काम केला, कित एक्सपिरियन्स आहा, how good is your English, and गोंयकार म्हणल्यार सगळे born seamen sailors. So there is no need for government to implement this new rule of CDC which will not allow them to get any employment. So government कडे किती रिक्वेस्ट करता? Government रिप्लेस करता, I must say that this rule has to be abolished out. This rule has to be not only relaxation. कित्याक कोणा जॉब मेळटा जाल्यार कंपनी हायर करता एक प्रॉब्लेम जाल्यार गव्हर्मेंटाक कित्याक प्रॉब्लेम? गव्हर्मेंटान एक रूल काढला फ्रॉम 1916 इट इज 2016 की जे पळय शिपार काम करता तांच्यांनी CDC कंपल्सरी घेवंक जाय म्हणून। मोस्ट ऑफ द वर्कर्स आर हॅविंग आयदर आमची इंडियेची नाल्यार तांची, पूण थोड्यांची कितें आसा थोड्यां ना। आनी तेंचे हे पळय आसा तेंचे क्रूज लायनर्स तांच्यांनी तांकां कंपल्सरी करूंक ना, पूण आतां कितें जालां तांच्यांनी कंपल्सरी केल्या आनी त्या CDC मेळटलो जाल्यार तांकां 4 कोर्स गावताले। वन फॉर फर्स्ट एड इन केस ऑफ इमर्जन्सी, देन सायक्लोन, देन हेल्थ आनी इमर्जन्सी इवॅक्युएशन कितें जालें जाल्यार। पूण तांच्यांनी कितें एकूच प्रॉब्लेम केलो की क्वॉलिफिकेशन घातलें SSC। सो हे आमचे पळय भाव आसा तांकां थोड्यांक SSC ना, दे आर डुईंग सम कुकींग जॉब, सेलर बिलर। सो आतां कितें ते परत वचपाचें जाल्यार तांकां आतां घेनात ते परत, यू ब्रिंग द CDC म्हणटा। सो बट कितें आशिल्लें आमी हांवें आतां 1.5 म्हयनो जालो तांकां सांगलें तुमचे कितें प्रॉब्लेम आहा ते इन रायटींग दी म्हणून। आतां खरे प्रॉब्लेम जेन्ना पळय हांवें तेंचे कडेन डायरेक्टली इंटरॅक्ट केले तेन्ना कळ्ळें, जाल्यार इतले दीस म्हाका तांच्यांनी कांय इन्फॉर्मेशन दिवंक ना। हो आतां फाल्यां वचपाचो म्हणटा। पण तुमी खंय पर्यंत धाडटले? आमी DG शिपिंग कितें आसा हय वीथ मेन्शनिंग दॅट कित्याक गोंयान आतां पळय मायनिंगाचो थंय जॉब प्रॉब्लेम जाला, ते जर तेंचे हें जालें ते जॉब न्हू मागीर तो प्रॉब्लेम आसलो। सो तांकां एक चान्स दिवचो आनी दोज आर ऑलरेडी वर्कींग कितें तांकां विदावट SSC आनी तांचे मागीर ते कंपनी थ्रू कंपनी ते कोर्स करतले न्हू, तितलो तांकां बेनिफीट दिवचें।